आयतारा मिर्शे ते पोरणे गोंय बायपास रस्त्याचेर जाल्ल्या अपघातांत एकट्याक मरण आयलें. कर्नाटकांतल्यान 5 जाणांचो समूह इंडिका गाडी KA 36M9810 घेवन गोंयांत भोंवपाक आयिल्ले. पणजेच्यान फोंड्या सायटीन वताना रायबंदरच्या कदंबा पठारीचेर गाडी पावतकच चलोवप्याचो लक्ष नासल्यान रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या संरक्षण भिंतीच्या एल्युमिनियम कठड्याक धपको दिलो. तेन्ना एल्युमिनियम वारांव गाडयेन घुसलो तो फाटल्या सिटार बशिल्ल्या एकट्याच्या छातयेन घुसलो. ताका आगताक मरण आयलें जाल्यार इंडिकांत आशिल्ल्या ताच्या वांगड्यांचें नशीब बरें आसलें म्हूण चौगे वाचले. अपघातांत मरण आयिल्ल्या मनशाची कूट ताच्या घरच्यांक दिल्या अशें ओल्ड गोवा पुलिसांनी सांगलें.